मातशें कितें म्हटलें जाल्यार सेंटिमेंट्स दुखता जाल्यार आमच्या पत्रकारांक जेन्ना तेणी कितें म्हटलें न्हू त्या टायमाचेर तुमचे सेंटिमेंट्स कित्याक दुखोवंक ना रे? जेन्ना तेंच्या कडेन अन्याय जाता न्हू त्या टायमार आमी तेंच्या कडेन उबे रावपाक जाय. कितें चुकीचो प्रश्न केल्लो तेणी? अरे जेन्ना गौतम खट्टर येयलो तेन्ना बरे भशेन येयलो सारको टाप टीप सारको VIP कसो. तेका जेन्ना जेलीन घातलो तेन्ना एका काळजान दुखोवंक लागलें खंय. जेलीनसून भायर हाडलो खंय ते सिस्टमॅटीक येयलो. आतां एक दोन प्रश्न हेच विचारलेले तेंच्यांनी व्हडलेशें कितें विचारलेले? आतां हेतून तेका डेकोरम आनी आमच्या जर्नलिजमाक तो एथिक्स शिकयतलो? मिनिस्टराक जाप विचारली तिका विचारले तेणी तूं आयज महिला आरक्षणा खातीर झगडटा जाल्यार सर्वंट कारापुरा हांगासर ते महिला न्हू काय म्हणून. हॅलो फ्रेंड, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर जर्नलिजम पत्रकारिता फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी गोंयान आयज मेरेन बरी आसा म्हणून गोंय आमचें वाचून आसा. आयज पत्रकारांचें आमच्या हे गोंय वाचोवपाक खूब व्हडलें योगदान आसा. आयज आमचे पत्रकार सदांच ग्रावंडार असतात आनी कौतुकास्पद काम करतात. ते बारीकसो वणको सुद्दां पडलो न्हू जाल्यार तो हायलायट करतात आनी काम करून घेतात. जे वणकेच्या कारणान कोणाचो जीव वचपाक शकता. आमकां खुबशे जे खबरी आहा जे आमकां सहजासहजी कळोंक शकना ते आमकां फुडें हाडपाचें काम आमचे मेरेन पावोवपाचें काम तो पत्रकार करता. अशेंच त्या दिसा गौतम खट्टराक जेन्ना बेल मेळ्ळी त्या टायमार तेंच्यांनी गौतम खट्टराक प्रश्न केलो आनी त्या प्रश्नाचें उत्तर गौतम खट्टरा कडेन नासलेलें आनी तेणी परत एक वादग्रस्त स्टेटमेंट केलें आनी गोंयच्या जर्नलिजमाचेर टिका केली. डेकोरम ना म्हणपाक लागलो तुमकां आनी एथिक्स ना म्हणपाक लागलो. हो आमच्या पत्रकारांचो अपमान. पत्रकाराच्या हातीन सरस्वती असता, पत्रकाराच्या तोंडान सरस्वती असता. ते जे प्रश्न विचारतात ते विचार करून प्रश्न विचारतात. आयज ते आसा म्हणून हे राजकारणी थोडे धारेर आसा, नाजाल्यार हे राजकारण्यांनी आमचे गोंय काबार केल्लेले. आयज जेन्ना खंयसर दोंगर काबार करतात, शेतां काबार करतात, रानां काबार करतात, जंगली जनावरांक मारतात तेन्ना रिपोर्टिंग करपाचें काम हे पत्रकार करतात आनी ते आमच्या मेरेन तेंच्या थ्रू पावता. आयज तेंचे हे काम जे आहा हे काम आमी एप्रिशिएट करपाक जाय. तेंचो अपमान आमी सहन करून घेवंक शकना. जाणा एका गोंयकारान हेचो निशेध करपाक जाय. अरे तुमचे मातशें कितें म्हटलें जाल्यार सेंटिमेंट्स दुखता जाल्यार आमच्या पत्रकारांक जेन्ना तेणी कितें म्हटलें न्हू त्या टायमाचेर तुमचे सेंटिमेंट्स कित्याक दुखोवंक ना रे? कित्याक दुखोवंक ना? हेच पत्रकार जी न्यूज बरयतात न्हू ते सकाळचे पेपर आमी हाडटा आनी वाचतात ह्या पत्रकारांक खातीर. कितें हे न्यूज हावजीस आहा म्हणून आमकां तें सगळें कळटा. जेन्ना तेंच्या कडेन अन्याय जाता न्हू त्या टायमार आमी तेंच्या कडेन उबे रावपाक जाय. कितें चुकीचो प्रश्न केल्लो तेणी कांय चुकीचो प्रश्न करूंक नासलेलो. कितें अरे जेन्ना गौतम खट्टर येयलो तेन्ना बरे भशेन येयलो सारको टाप टीप सारको VIP कसो. तेका जेन्ना जेलीन घातलो तेन्ना एका काळजान दुखोवंक लागलें खंय. जेलीनसून भायर हाडलो खंय ते सिस्टमॅटीक येयलो. आतां एक दोन प्रश्न हेच विचारलेले तेंच्यांनी व्हडलेशें कितें विचारलेले? आतां हेतून तेका डेकोरम आनी आमच्या जर्नलिजमाक तो एथिक्स शिकयतलो? कितें ह्या स्टेटमेंटाचो हांव निशेध करता. कितें आनी आमच्या गोंयच्या पत्रकारांक सपोर्ट करता आनी तेंच्या कडेन आमी उबे रावता आनी आयजूय उबे रावले फाल्यां उबे रावतले. तेंची चूक आसा जाल्यार आमी तेंचेर टिका सुद्दां केल्लेली आसा. पूण ज्या टायमार ते सारके आसा सत्यान आसा त्या टायमाचेर आमी तेंकां सपोर्ट करतले म्हटले करतले आनी सगळ्या गोंयकारांनी तेंकां सपोर्ट करपाक जाय. बाकीचे तुमचे इश्यूज सगळे सायडीक दवरा. कितें आमच्या जर्नलिजम म्हटल्यार फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी हेचेर हो हालोवंक जायना. हो हाल्लो जाल्यार आमी काबार. आयज आमी गोंयान पळयता कितले घडामोडी आनी कसले घडामोडी जाता आनी सरकारांचे राजकारणी बसलेले आहा ते कशे आयज गोंय काबार करपाक उठलेले आहा तेंचेर आळो घालपाचें काम हे आमचे पत्रकार करता. पयर एका पत्रकारान आमच्या मिनिस्टराक जाप विचारली तिका विचारले तेणी तूं आयज महिला आरक्षणा खातीर झगडटा जाल्यार सर्वंट कारापुरा हांगासर ते महिला न्हू काय म्हणून तेंच्या खातीर तूं कित्याक हे करिना काय म्हणून सडेतोड प्रश्न विचारलो तेणी. कितें अशे खुबशे पत्रकार आसात जे सडेतोड प्रश्न विचारतात आनी ह्या राजकारण्यांक धारेचेर धरतात. आनी आयज काळाची गरज आसा आयज आमी तेंच्या वांगडा उबे रावपाची. आनी आयज असले घाणेरडे कृत्य आमी सोसून घेवपाक ना. पयलीं म्हटलें तेणी एक वादग्रस्त स्टेटमेंट केलें सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर आनी दुसरें तेणी स्टेटमेंट केलें आमच्या जर्नलिजमाचेर जो कोण बोट दाखयतलो न्हू तेंकां आमी ओगी रावचे ना. कितें आमचेय सेंटिमेंट दुखले ते जर्नलिजमाचेर बोट दाखयला म्हणून. जर्नलिजम म्हटल्यार सरस्वती मरे. तेंच्या पेनान सरस्वती आहा मरे. ते जे बरयतात तेच आमी वाचता मरे. काने कोपऱ्यांसून आमकां ते खबरी पावयतात. बारीकांतलो बारीक आक्षिणेच सुद्दां जालो तेंच्या थ्रू आमकां कळटा. खुबशे अशे गोश्टी आहा जे कोण इजिली सरकार काम करिना ते जेन्ना बरयता तेन्ना सरकार एक्ट करता. खरेंच आमी तेंकां सपोर्ट करपाक जाय. हांव गौतम खट्टराच्या स्टेटमेंटाचो निशेध करता आनी हांव आमच्या पत्रकार भावां वांगडा खंबीरपणान उबो रावता आनी सपोर्ट करता तेंकां. देव बरें करूं.